एवरीवन, आज आमी करूया फ्रेंच बीन्स फुगात. फ्रेंच बीन्स फुगात करपाक आमकां जाय फ्रेंच बीन्स. हांगा आमकां जाय पियाव, करीपत्ता, हळदीचो पिठो, मीठ, मस्टर्ड सीड्स, गार्लिक, सोलां, मिरसांग दोन भशेची, तांबडी आनी ग्रीन, आनी ग्रेटेड कोकोनट. पयलीं आमी पॅनान तेल घालया. आतां आमी तेलान मस्टर्ड सीड्स घातल्या, ते बरे स्प्लटर जावंक जाय. आतां आमी मस्टर्ड सीड्सान करीपात घालतली आनी मागीर आमी रेड चिलीज घालतली. आतां आमी गार्लिक घालतली. आतां आमचो गार्लिक बरो भाजून येयला. आतां हितून आमी पियाव घालतली. आतां हे पियाव घातला. आतां हो पियाव बरो भाजून घेवया. पियाव मोव जावपाक आमी इल्लें मीठ घालया. हे सगळें आतां हांवें मिक्स केला आनी हे आतां पियाव बरो भाजून घेतली आमी. आतां आमचो पियाव बरो भाजून येयला. आतां आमी हितून फ्रेंच बीन्स घालतली. आतां आमी फ्रेंच बीन्सान चिलीजूय घालया आनी हे सगळें मिक्स करूया. हे आतां सगळें आमी मिक्स करून धाकून घेवया. आतां आमी हे धाकून दवरून गॅस सामकी स्लो करून दवरूंक जाय. आतां हितून आमी इल्लो हळदीचो पिठो घालया आनी हे मिक्स करूया. आतां हितून आमी थोडे उदीक घालया आनी धाकून दवरया. ती भाजी ऑलमोस्ट तयार जाली. आतां आमी तितून सोलां घालतली आनी सोय घालतली. आतां हांवें सोय आनी सोलां मिक्स केल्या आनी आमची भाजी तयार आसा.